नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार। हांव समिधा कुंकळकार। आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांपरी पळयात आयच्यो हेडलायन्स। बेब्यांक मारपाक बंदी आसून लेगीत बेब्यांक मारप सुरूच। पावसान जंपिंग चिकनाचे जिन्नस मेळटात गोंयच्या दर्यादेग वाठारांतल्या हॉटेलांनी। रितसर नोंदणी नाशिल्ले पर्यटन मळावेले व्यवसायाचेर पर्यटन खात्याची नदर। बेकायदेशीर व्यवसाय करप्यांचेर जातली खर कारवाय। पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेची शिटकावणी। समान विचारसरणी आशिल्ल्या विरोधी पक्षांनी एकठांय येवन भाजपाक हारोवपाची आसा गरज, म्हणटा काँग्रेस गोंय प्रभारी मणिकम टागोर। कुडचडेच्या नव्या भलायकी केंद्राचे गळटा छत। हॉस्पिटलाच्यो खाटी आनी हेर यंत्रणा भिजतात पावसाच्या उदकान। भर पावसान लेगीत म्हापशेकारांचे नळ सुक्यार। म्हापशा उदका पुरवणीचे जाल्यात 3 तेरा। आनी बिचोले डेंगूच्या दुयेसान तोंड काडला वयर। थळाव्या लोकांमदी भिरांत। आता पळयात खबरो विस्तारान। पर्यावरणाचो समतोल सांबाळपी बेब्यांचेर हावळ आयल्या। गोंयच्या दर्यादेग वाठारांतल्या हॉटेलांनी पावसाच्या दिसांनी बेब्यांचे मांस जंपिंग चिकन म्हणून विकतात। कायद्यान बेब्यांची तस्करी करपाक मनाय आसा, पूण कायद्याक फाट्यार मारून मोठ्या प्रमाणात बेब्यांची तस्करी जाता। जंपिंग चिकन म्हणटा तो प्रकार फकत गोंयानूच पळोवपाक मेळटा। खास करून दक्षिण गोंयच्या हॉटेलांनी जंपिंग चिकन म्हणून बेब्यांचे फाटले पाय पर्यटकांक फ्राय करून खावपाक दितात। पूण जंपिंग चिकनाक लागून बेब्यांचेर हावळ आयल्या। Frogs are a very important part of our ecological life. See, if you see in the past, frogs have been there very much part of Goan life. The problem has arisen when consumers have started to look at consumption of frog legs as a delicacy, which now has become a delicacy on the coastline for the tourists, called jumping chicken, wherein hundreds of frogs are slaughtered for their legs to serve them to the tourists as a delicacy called jumping chicken. Now, this is creating a serious imbalance in the frogs in the environment. Now, what is the message from Goaken? What we are saying is that we have to allow the frogs to breed. बेबे अन्न साखळेतलो महत्वाचो जीव। पावसाच्या दिसांनी वाडपी साथीचे रोगूय बेब्यांक लागून नियंत्रणात येतात। पावसान तुंबून उरिल्ल्या उदकात पोसपी जळारां बेबे खातात। ताका लागून डेंगी, मलेरिया सारकेले साथीचे रोग नियंत्रणात येतात। We require the frogs because frogs are very important in our ecological cycle. Today, you see they control over the larvae which has been there of the frogs, of the mosquitoes. The mosquitoes have been controlled all these years in a very systematic way by the frogs. Unfortunately, we see today with the rising cases of vector-borne disease that frogs are not to be seen, and therefore it is a very important responsibility for the consumer to promote the life of the frog. The frog is very important part of Goan life, and there are any amount of poems, there are many amount of songs also which show this connection. And therefore, as the monsoons have started now, you see the frogs are already jumping around in the fields, in the lakes, in the ponds, and therefore we appeal to the Goan public to stop anybody who is trying to slaughter the frogs. कर्नाटक आणि महाराष्ट्राच्या शिमेवयल्या गावांतल्यान गोंयान बेब्यांची तस्करी जाता। रान खाते अदीमदी कारवाय करताय बी, पूण बेब्यांची तस्करी मात अजून पासून उणी जाल्ली ना। Forest Department has to do its campaign. It has to book the cases against those who are killing the frogs. But I think more than that, it is the responsibility of the consumer to pass this message to the length and breadth of Goa. And if this message goes, I think, to all the village panchayats, that this year, you see, let us make a consistent effort to allow the frogs to grow and that their numbers increase in the state of Goa. This is the message from Goa. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।
पर्यटन मळाचेर बेकायदेशीर वेवसाय करपी वेवसायिकां आड खर कारवाय जातली। वेवसायाची नोंदणी पर्यटन खात्याकडेन करूंक नाशिल्ल्यान जायत्या वेळार सरकाराचो महसूल गळटा। जबाबदार पर्यटना सयत पर्यटन मळार काम करतले वेवसायिकांनी लेगीत तांच्या वेवसायाची रितसर नोंदणी करप गरजेचें, अशें मत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी व्यक्त केलां। Whether it's the tourist or the stakeholder, both have to be responsible. So unfortunately, जाता है. So we have been very clear that we will help you run businesses, but in a legal manner, not illegal. So ease of doing business करते हुए सुद्धा roughly about 45% or 50% of the registration of hotels increased in last 1 year. So if we were at 4,000, today we are at 6,000 hotels registered with Goa Tourism. This was not there before. This has come after the ease of doing business. Where we are saying तुम्ही येऊन रजिस्टर करा, पण करना जाल्यार आम्ही रेड मारली जाल्यार तुका फायनी बरी पडटली। दोन्ही वाटेन केला. So done the pet and the pinch approach, and I think that approach is working. People are coming and registering. People who don't register and are found as illegal, I think hefty fines are being put on them, and they will be answerable to those fines. भाजपाच्या हुकुमशायेक तशेंच जुलमी सरकारा आड लढो दिवपाक सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकठांय येवन लढो दिवपाची गरज आसा। ताका लागून गोयच्या समविचारी विरोधी पक्षांनी एकठांय येवचे म्हूण गोंय काँग्रेस समितीक काम करपाक सांगलां, अशी माहिती गोंय काँग्रेस प्रभारी मणिकम टागोर हांणी दिल्या। गोंय काँग्रेस प्रदेश समितीच्या वांगड्याकडे बसका घेतल्या उपरांत तांणी ही माहिती दिली। Party has decided to organize itself in a bigger way, and we are decided that the Congress party is organized itself. सर मीटिंग में कुछ सहमति भी नहीं बन रही थी आपस में? National state executives always discuss many issues, and Congress party is very clear that this government, particularly the Manipur, lot of churches has been burnt by the attack, and Goa Congress executive has discussed about it, and it hurts the sentiments of across the India. The minorities have been attacked, and Modi government is just watching. And yesterday there was a tribal who has been urinated in Madhya Pradesh. In his head, the BJP MLA's relative has urinated, and now today Shivraj Chauhan has washed his feet, and this kind of dramabazi BJP continues to do it, and we condemn it. And Congress party is very clear that we will fight the fascist BJP in all issues, including against the attack on the churches, attack on the tribals, and Congress party in Goa will take this forward to the people. But in Goa we cannot see the Congress party together. There are two or three groups in Congress in Goa. All Congress is one only. You are seeing today that we had a 4 hours meeting. Till now I am not able to take lunch. Whether you had lunch I don't know. But we are all together, and the Congress party is together, and Congress party will have its programs in order, and we will announce the programs in the future. Any names have been finalized for the Lok Sabha polls? Anyone wish to contest? Lok Sabha, yesterday also I disclosed it. Congress has a process of selecting the Lok Sabha candidates. Therefore, there is a time for it, there is a schedule for it. Congress party will do its work. And will opposition in Goa come together? Therefore, national level, there is an opposition alliance has been formed, and in Patna, that alliance has had a successful meeting. In Bangalore, 17th and 18th, Mrs. Sonia Gandhi ji is going to be there. Therefore, this alliance more parties are going to join that opposition alliance in Bangalore, and we are very confident that we will be able to build a better. We will work. We had asked the CLP leader Yuri to work with the other like-minded parties in the house and outside also. We had asked the PCC president to work with the like-minded parties in the ground in the state. But in this, you think in Goa it is possible, because in Goa there are two regional parties which are there. So you think in Goa united opposition is possible? We want those people who are against BJP, who are against the undemocratic processes of Modi and Amit Shah, to come forward and save democracy. In Parliament also we have been doing it. There are parties which have some kind of differences. Therefore, that may be the case in Goa. And Goa, whichever party is opposing BJP should come with the opposition alliance. Then only we can all defeat the BJP, which is corrupt, which is looting Goa, which is destroying Goa's environment, which is destroying Goa's whole beauty itself.
कुडचड्यार नव्या भलायकी केंद्राक गळटी लागल्या। कोविडा खातीर हाडून दवरिल्ल्यो खाटी पावसाच्या उदकाक लागून कळमेल्यात। नवे भलायकी केंद्र जावन लेगीत गळटा। भलायकी खात्यान आनी सरकारान लक्ष दिवन ह्यो खाटी दुसरे सुवातेर दवरच्यो आनी गळटे खातीर उपाय येवजण करची अशी मागणी भलायकी खात्यातल्या कर्मचाऱ्यांनी केल्या। ते कोविड हॉस्पिटल म्हणून मदीं सुरू करपा आशिल्लें, कोविड केअर सेंटर, तेज्या खातीर ते हॉस्पिटलांतल्यान हाडिल्ल्यो आशिल्ल्यो। ते आतां काडून कडेक दवरचे पडटले, कित्याक ऑलरेडी भितर वॉर्डान आसा त्यो न्यू आयिल्ल्यो आसात बेड्स, सो ते भितर काडून दवरचे पडटले, नाजाल्यार ते पाड जावन वतले। ना ते लिकेज आसा तेका रिपेर म्हणजे ते जेसाठी ऑलरेडी कळयल्लें आसा, ते लिकेज आसा ती क्लियर करून घेवपाचें पडटलें। नेटाचो पावस पडतूच आसा, पूण भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्रालान जनता दरबार घेवन उदकाचो प्रश्न सुटावो करपाचें आश्वासन दिल्ल्याच्या दुसऱ्याच दिसा म्हापशेच्या आल्तीन वाठारांत नळ सुक्यार पडल्यात। भर पावसान ह्या वाठारांतले लोक उदका खातीर तानेल्यात। 3 दिसां उपरांत नळाक उदक आयलें खरें, पूण तेवूय खदूळ। देखून आतां करचें तरी कितें असो प्रश्न म्हापशेच्या लोकांक पडला। सो 7 दीस जाले आमकां उदक येयना आतां आमच्या वाड्याक। आमी फकत एक टँकर हाडटा 800 रुपयांनी एक आमकां टँकर पडटा। सद्दां आमकां टँकर घालचो पडटा। आमी कितें करपाचें आतां ह्या हितून? लोक नासलेले कितें करतले? सद्दां टँकर हाडून घालूंक जायना न्हू, पण गरीब आहा तांकां। जशें तुमी म्हटलां की तुमचे आतां एटलीस्ट 35 to 40 घरां आहा हांगासर म्हापसा सिटीन वयल्यान, आनी तुमकां उदक ना, उदकाची समस्या भरपूर आसा। जर अशेंच कंटिन्यू उरले जाल्यार तुमचे फुडले स्टेप कितें आसतले, कितें करतले तुमी? आतां तेंच्या घरा वचून बसचे पडले आमी। कोणाच्या? मिनिस्टरांच्या। कोण PWD मिनिस्टर कोण पळय तेंच्या घरा वयता आतां आमी। तेंकां कांय मेळना, तेंकां बाबा सगळे घरान बसोन तेंकां मेवता न्हू, आमकां कोण हाडून दितलो? तेंकां सगळें फ्री मेवता, आमकां कोण दितलो हाडून? आमकां 8 दीस जाले उदक ना, बिलां येता 2-2 हजार 2,500 रुपया। फक्त अर्दे वर उदक सोडटात, तेही बारीक सामके पायपातून वचून भायर वचून बसचें पडटा पावसान छत्री घेवन, पिवपाक कळसो घेवन। 2 कळसो भरता म्हटल्यार उदक वयतात। आतां पावसाक उदक ड्रम लावन भुरगीं आतां हांव ते जोर येयला भुरग्यांच्या घरान, जाणटे आसा घरान सासू सासरे, तेंकांय जोर येयला। बिलां कितली येता म्हयन्याक? बिलां आमकां 2,000 वयर येता, 1,500 2,000 अशी येता। उदक नासतना सुद्दां बिलां येता तुमकां? येता, हय। आनी तुमी शेगेक 4-5-6 दीस उदकूच येयना, आनी आमी बिल्डिंगांनी रावतात, सो आमकां टँकर हाडचे पडटात। सदां आमकां सकाळीं इस्कॉलाचे पयलीं 7 सुमार टँकर हाडचे पडटात, 800 फारीक करून। आमकांय जमोंक जाय न्हू, आमी तितले मेंटेनन्स बा घेयना। आतां सरकारान आपलें उदक धाडूंक जाय। आतां जुलायच्या 3 तारखेर आमकां 4,000 बील येयलां बिल्डिंगांक, तें आमी हारी केलां। आतां बिलां हारी करूनय जाता आमकां गरज तें उदक मेवना, उजवाड भरूंक जाल्यार केल्लो फायदो? बिल्डिंगांक टांकी आहा म्हणटा टांकीक भरूंक आमकां उदक जाय। आमी 11 रेजिडेंट्स आहात बिल्डिंगाची, आनी उदक पयलें धाडी 1-1.5 वर। दिवचले मलेरियाची स्थिती नियंत्रणात असली तरी डेंग्यूचे दुयेंती मेळ्ळ्यात अशी माहिती फुडें आयल्या। दिवचलच्या समाजीक भलायकी केंद्राची भलायकी अधिकारी दोतोर मेधा साळकर हांणी दिवचले वाठारांत डेंग्यूचे 6 दुयेंती मेळ्ळ्यात अशी माहिती दिवन ह्यो दिवचले भायल्यो केशी आसात अशें सांगलें। दुसरे वटेन पावसाळ्यांत दुयेंतां पातळची न्हय म्हणून भलायकी केंद्रा वतीन फावो ती काळजी घेतात अशें दोतोर साळकर हिणें सांगलें। सो प्री मॉन्सून एक्चुअली आम्ही केला ते सगळे प्रिकॉशन्स केला। आम्ही क्लिनलीनेस ड्रायव्ह सगळ्या आमचे पळय फील्ड वर्कर्स आसात आनी आपापल्या एरियेन क्लिनलीनेस ड्रायव्ह केला। आनी जे पळय आतां कंटेनर्स असता नाल्यार कोकोनट शेल ओपन उरिल्ले असता, वॉटर कलेक्ट जाता आनी तातूंत मॉस्किटो ब्रीड जावंक शकता। सो आमी ते रेक्टिफाय केल्या जितले जाता तितले पर्यंत आपापल्या एरियांनी। त्या भायर जागृती केल्या आनी कुळागरांनी विजीट केल्या आनी तांकां आनी केसी आसा पळय तांकां आमी एक्टीव समज आयल्या न्ही थोडी डेंग्यू केसीस ती आमी एक्टीव सर्वेलन्स केला आनी पळयल्या खंयच्या एरियेंची ती तो आयिल्लो किंवा ताका ट्रॅव्हलिंग हिस्ट्री आसा बी ते सगळे आनी एक्शन टेकन जाला आमचे। त्या भायर आमी कन्स्ट्रक्शन सायट्स आसा न्ही
ती कोणाक कोणाक पडटा एक एरिया वायज ती सगळी हे करता, डेली रिपोर्टिंग करता आनी विजीट करता आनी थंयचे लेबरर्स आसा तांकां आमी स्लायड कलेक्ट करता आनी हांगा हाडून हे करता, स्लायडीचो रिपोर्ट आमी तो कॉन्ट्रॅक्टर येता आनी व्हरता म्हणजे. सो अशें आमी केलां आनी हे जागृती तर चालूच आसा आमची. आनी डेंग्यू केसीस आसा ते सुद्दां आमचे लोकल कांय ना, मायग्रेटेड पॉप्युलेशनान मेळ्ळ्या पण ते दुसरे कडेन आसा. सो हे आमी केलां आनी लोकल काय ना, इम्पोर्टेड आसा 500 इंडिजिनियस म्हणटात पळय आमचेच म्हणजे रावता थंय आनी हे ते ना, परते येता तांकां ते आसा पण ते आमी ते एक्चुअली मायग्रेटेड म्हणजे इम्पोर्टेड केस म्हणटात आमी. पण मलेरियाचे नासता, मलेरियाचे सद्दां. म्हापशां ते पणजे वचपी रस्त्या कुशीक उजव्या वटेन शेतान येवपी सिवरेज प्लांटाचो शेतकाऱ्यांक त्रास जातलो, तशेंच रस्त्यान प्रवास करपी लोकांकय हाचो त्रास सोंसचो पडटलो. पावसान तर ह्या शेतांक तळ्याचें स्वरूप येता. ह्या प्रकल्पा विशीं लोकांनी आवाज उठोवपाची गरज आसा असो उलो काँग्रेस वांगडी संजय बर्डेन मारला. आमी म्हापसा पणजी रस्तो हायवेचे कुशीक आमी पणजी वयता आसतना रायट हँड सायड जे गव्हर्मेंट ऑफ गोवान सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाचें काम हातीन घेतला आनी काम हातीन घेतलेलें आहा न्ही तें काम एग्रीकल्चर लँड शेताचो जागो घेतला आनी कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट केला हांगा. आतां पळयात तुमी हे सगळे उदकान बुडलेले आसा आनी आतां सरकारान केला गोंयचो इकली आसा शेतान केला तेजी शेताची सायडीक ती जमीन जी आसा कंप्लीट उदकान मरे कंप्लीट बुडलेली आसा आनी गव्हर्मेंट शेतां घेता आनी कन्स्ट्रक्शन करता आनी हेच्या फुडें हो प्रोजेक्ट जायना फुडें सायडीची शेतां जी शेतकाऱ्यांची आसा फाल्यां सकाळी ती शेतां ही कंप्लीट घाणीन पिड्ड्यार जातली आनी हांगालो जो आमदार जो आसा पर्वरी मतदारसंघान खंयच्या एरियेन पडटा हे मातशें पळोवपाक जाय. कित्याक लागून ही घाण ती सिवेज आनी अशें जाल्लेलें आसा न्ही हांगा पळयात तुमी अशी परिस्थिती आसा न्ही की हे सरकाराक काय पडलेलें आसा, लोकांचे पयशे जे आसा न्ही चुराडा करपाची संवय जाल्लेली आसा. कोण जर प्लॅन करता आसतना एटलिस्ट 100 फावटी विचार करपाक जाय. हो सरकार विचार करिना. हाडटात जशें स्मार्ट सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान हे लोकांचे पयशांचो चुराडा केलेलो आसा. मातशें लक्ष दिवपाचें. हे जे रस्त्यान दाव्या सायडीसून उजव्या सायडीन जे लोक वयतात न्ही मातशें लक्ष घालात हेजेर फुडें कितें जावपाचें आमकां कांय खबर ना. तारवोटी विरुद्ध तारवोटी अशी फूट पाडून भाजप सरकार सी फेरर्जा मदीं डिवायड एंड रुलाचें राजकारण करता असो आरोप आम आदमी पार्टीन केला. आपाचो आमदार वेन्झी वेगसान असेंब्लीन सी फेरर्जाचें बिल मांडून सी फेरर्जांक कायम स्वरुपी पेन्शनाची मागणी केल्ली. सरकारान ती अमलातूय हाडूंक ना. इतले करूनय वेन्झी आमची दिशाभूल करता अशें गोवा सिमेंट्स असोसिएशनान केल्लो आरोप चुकीचो आसा अशें आम आदमी पार्टीचें म्हणणें आसा. तुमकां खबर आसतली वेन्झीन एक प्रायवेट मेंबर्स बिल असेंब्लीन प्रेजेंट केलें ऑन सी फेरर्स आनी तितून ताणें हें पेन्शन परमनंट करूंक मागलें आनी चीफ मिनिस्टरा कडेन डिस्कशन केलें आनी जायते जातूच चीफ मिनिस्टरान एश्युरन्सूय दिलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दॅट ही विल डू द नीडफूल म्हूण. पूण आयज सरकारान फकत 3 वर्सांची ताका व्हॅलिडिटी दिली आनी व्हॅलिडिटी दिली तेन्ना तांणी ही एक सदांचेच तांचो जालो आहा एक लॉलीपॉप दिवप एक कम्युनिटीक. एवरी टायम हे इलेक्शन येता लॉलीपॉप पोत्तून रॅप करता पोत्तून दिताय. पूण फाटीं कितें जालें 2 दीस जाल्यार गोवा सिमेंट्स असोसिएशनान आनी प्रेस घेतलो. हे 10 वर्सां एसोसिएशन गोंयांत आसा. इट्स नॉट एन युनियन बट एन एसोसिएशन आनी तेमी वेन्झीचेर एगेन्स्ट स्टेटमेंट केलो की वेन्झी वेलकम करता मिसगायड करता म्हणून. खरें म्हळ्यार वेन्झीन कांय उलोवंक ना आनी मिसगायडूय करूंक ना. मिसगायड करता गोवा सिमेंट्स असोसिएशन हे तारवड्याच्या वेलफेरा खातीर घडोवन हाडले. आय बीन फॉलोईंग द एक्टिविटीज व्हेरी क्लोजली. जाल्यार वेन्झीन बील हाडले तेन्ना गोवा सिमेंट्स असोसिएशनान ऑफ इंडिया डिड इवन एक्नॉलेज ओना थँक्यू देखून म्हणूंक ना. पूण जेन्ना चीफ मिनिस्टरान एश्युरन्स दिले ते फुलांची बास्केट घेवन चीफ मिनिस्टरा बरें गेले थँक्यू म्हणपाक. आनी आयज खुंयच्या तोंडान ते ताका कंडेम करता. when Venzi also is working for the same goal
of getting a permanent seafarer's pension, जाल्यार तुम्ही एक जाण कित्याक पळय why this political divide? वेन्सी आनी 15 वर्सां भाडांचो हालचो ना म्हणून ते बीजेपीन तुका सांगला हो थिंगा डिवायड कर म्हणून तेजे एगेन्स्ट उलोवया म्हणून तुम्ही एवरी फंक्शनान बीजेपीचो तुमचो लीडर आसता तेका एकूय लीडराक तुम्ही कित्याक चालना? Why you targeting only Venzi? And the fight is again, I say, Taroti versus Bajpa Sarkar, not Taroti versus Taroti. एक केन्नाच घडूंक ना, इतली वर्सां जाली तारोटी एकवटान आशिल्ले पूण भाजपाक एक संवय आसा डिवायड एंड रूल, डिवायड करपाची संवय आनी आमचे थोडे नेमडे जे आसात ते डिवायड जातात. हांव नको वाय दे आर गेटिंग डिवायडेड. तारोटी एकवटान आज मेरेन आसात आनी आसतले. 150 खाटींची क्षमता आशिल्ले ESIचे हॉस्पिटल या वर्सा भितर तयार जातले. या हॉस्पिटलाचो प्लॅन केंद्र सरकाराक धाडला अशी माहिती मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी दिल्या. दिवचलच्या मुळगांव वाठारांतल्या हावसिंग बोर्डाच्या सुवातींत हे हॉस्पिटल येतले. One point was raised, it is what is when, as far as the employees, ESI is concerned, 10 employees basically are covered. But as far as Provident Fund is concerned, any company or any establishment which is there, it is only when only basically the Provident Fund you can avail the benefits of the Provident Fund. So we are basically going to write this to the central government. Basically, they should be in par with the ESI. Yes, sir. Yeah. Sir, अनेक ESI चे हॉस्पिटल जावपाक yeah, housing board, I think they have already acquired the land and all this thing. I think they have sent a plan for approval, I think, to the central. They have got the agency. It will come within a year's time. I think they're supposed to complete. So within a year's time, it should come. Be complete. Daily wage वाढवपाचे बातें it will be done before the assembly. Before this assembly session. Before the assembly session, the minimum wages will be finalized. पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांच्या हस्तुकी बिरेस्ताराक कोयर एकठांय करपाक हाडिल्ल्या नव्या 5 ट्रकांचे उक्तावण जालें. शार उदरगत खात्यांकडल्यान मेळिल्ल्या निधींतल्यान हे 5 ट्रक मुरगांव पालिकेन हाडल्यात. मुरगांव शार निवळ दवरपाक पालिका विशेष लक्ष दिता अशी माहिती ह्या वेळार पंचायत मंत्री माविन गुदिन्होन दिल्या. की आज 5 गाडयो म्युनिसिपालिटी खातीर अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री थ्रू मेळ्ळ्या आनी हाच्या खातीर खूब प्रयत्न केले आमी आनी आज ह्यो 5 ट्रक म्हाका दिसता गार्बेज कलेक्शनाक जावन नाल्यार खंय डेब्रीज पडिल्ली आसता ते कलेक्शन करपा खातीर खूब फायद्याच्यो जातल्यो. हांव चेअरपर्सनाकूय सांगलां जाता तितले आतां लेबरूय घेवपाचो प्रयत्न करता. ट्रक्स आयले म्हूण जायना, तांकां चलोवपाक ड्रायव्हरूय जाय, तांचे बरोबर वयर हे करपाक लेबरूय जाय. सो एक प्रपोजल मूव कर म्हणून तूं लेबरूय चड घेवचे जाणे करून खंय खंय डेब्रीज पडल्या, खंय खंय गार्बेज पडल्या ती टोटली क्लियर करपाक आनी अशें करून म्हणजे एक क्लीन मुर्मुगांव आज आमी सरान सांगलां एक क्लीन मुर्मुगांव आमी करपाचो एक प्रयत्न आसा आनी ताच्या खातीर म्युनिसिपालिटीनूय तितलोच म्हाका दिसता सपोर्ट घेवपा जाय. सगळे कावन्सिलरांनी जाल्यार थोडे पंचायत एरिया पडटा आनी सगळ्यांनी सपोज एक जॉयंट एफर्ट घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे क्लीन करूंक शकता. हांव गोवा शिपेडाचे खूब आभारी आसा की आमी अंडर CSR तांचे कडेन डस्टबिन्स मागिल्ली आनी आज ताणें आमकां डस्टबिन्सूय दिल्या. प्रत्येक टायम GSL आमकां असले बारीक बारीक ज्यो गोश्टी आसा तांकां हेल्प करता. तांचेय देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे मेळून एक बरो म्युनिसिपालिटी चलोवप आनी एक बरें मुर्मुगांव क्लीन मुर्मुगांव दिवप आमचो प्रयत्न. म्युनिसिपालिटीन बरें काम जाता आनी एक उदाहरण म्हणल्यार तेणी फ्लश केले बगर आनी फायल मूव केले बगर व्हेकल येवपाच्यो बोथ थ्रू SBM स्वच्छ भारत मिशन एज वेल एज थ्रू CSR गोवा शिपयार्डान बिन्सूय दिल्ल्या. दॅट मिन्स गार्बेज कलेक्शन सारकें करपाक तेंची खूब प्रयत्न चालू आसा आनी तेच बरोबर हांव समजता क्लीन एंड ग्रीन गोवा आमी जेन्ना म्हणटा मुर्मुगांव ऑल्सो शूड बी क्लीन आनी वेवस्थीतपणे ते व्हेकल तेणी एक्वायर केल्ले आसा. तेंची काळजी आसताच. फाटल्या दिसांनी आमची असली एक व्हेकल बेश्टीच आमची आसली चिखले पंचायतीन आनी तांकां शॉर्ट पडटाली व्हेकल तेन्ना हांवें ती ट्रान्सफर म्युनिसिपालिटी केली. एकूच कारणां लागून तेंचो लिओचो आनी दाजी सरकाराचे तेजे कन्सर्टेड एफर्ट म्हणजे त्रास घेवन ते काम करता. तेंचे बरोबर तेंचे चीफ ऑफिसरूय आसात बाबदारी आनी ताका लागून म्हाका दिसता हिंगा बरें काम जाता. हे भाशेन तेणी फुडाराकूय मुर्मुगांव तालुका बरें क्लीन दवरचें.
वार्का दर्यावेळेर आशिल्लो पाय पूल सॉयल इरोजन जावन मोडपाक पावला। या पाय पुलावयल्यान नुस्तेकार तशेंच पर्यटक दर्यावेळेर येतात। दर्यांतले उदक न्हंयत वता आनी सॉयल इरोजन जाता। पावसात हो पाय पूल केन्नाय मोडपाची शक्यताय आसा। थळाव्या आमदारान आनी सरकारान लक्ष दिवन हो पाय पूल बांदून दिवचो अशी मागणी वार्काचो पंच सोलान फुरताडून केल्या। ही आता फाटल्यान जी आमकां ही फूट ब्रिज दिसता ही मातसो एक गांवस जाली लोकांनी एकठांय जावन तेन्ना ती बांदलोली आनी ही आज जे उदक आसता तें दिसता पडटे रेन वॉटर ड्रेनेज सिस्टम तो ट्रेडिशनल सो पावसान कितें जाता हांड म्हणटाय ताका आमी कोंकणी भाशेन पावसान जे उदक जें भोंवता जमनीर तें दोर्यां वयता आनी ती हुंय फुट्टा मेळटा थिंगां सो आतां हो पॉयंट आतां चोयलें जाल्यार मुखार दोर्या तें वयता उदक सो ही ब्रीज आतां ह्या वर्साक म्हाका दिसता चड जालां आनी ही ब्रीज सामकी डिस्ट्रॉय जाल्या आनी थिंग चोयलें जाल्यार ती सगळी मोच फुटोल्या आनी ही लोकांगे ट्रेडिशनली आतां आमगे फिशरमॅन जे आहाय ते तशे ट्युरिस्ट हांगे बिचीर येताय ही ब्रिजीचेरूच ही ब्रीज क्रॉस करून बिचीर वयताय सो म्हाका दिसता जाता तितले बेगीन आमी गव्हर्मेंटान ऑथॉरिटीजांनी नोट करून एक न्यू ब्रीज बांदून दिवपाक पडटली। गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता। आतां रोखडेंच पळयात आवाज गोंयचो बुलेटिन। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।